आज आमी माशेलांत रवळनाथाच्या देवळान आसा. एक अत्यंत अशी एक म्हणजे पुर्वजां पासून चलत आयिल्लो असो गणपतीच्या दर्शनाक आमी आयिल्ले आसा आनी तो म्हळ्यार पत्रेचो गणपती. तुमी पळयतात हो देव जो आसा तो रवळनाथ आनी ह्या रवळनाथाक जे पुजा करता ते भगत जावन आसा आनी हो वाडो जो आसा तो गांवणवाडो आसा आनी हे फक्त गांवणवाड्या वयले जे भगत आसा ते आज ताजी जी चवथ आसा आमी जे गणपती पुजता तो गणपती न पुजता ते आज हांगा देवळान तांचो जो रवळनाथ आसा तोच तांचो गणपती समजतात. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार ते तुमकां रवळनाथाची हें दाखयल्या व्हिडिओ दाखयला तातूंत सायडीक धवी जी पत्री आसा ती पत्री जी आसा ते गंध लावन दसयतात आनी तोच तांचो तो गणपती अशें समजतात ते. आनी तांचो जो हो जो हें आसा ही चवथ आसा ही पुर्वजां पासून चलत आयिल्ली. आतां आमकां एक भक्तान सांगलें की एक कितें इन्सिडंट अनेक इन्सिडंट जाले जाणें बळजबरीन ते कोणी गणपती पुजले ताचे कशें कितें इन्सिडंट जाले आनी तोच तांचो एक मनांत आसून आज जी कितलींशींच वर्सां शेकडो वर्सांची परंपरा म्हणून म्हणू शकतात की ते अजुनूय ह्याच देवळाक गणपती आपलो रवळनाथ समजतात. जशी आमी चवथ साजरी करतात 1.5 दिसाची, आतां कांय जालें की 7 दीस आसता 5 दीस आसता ती वेगळी, पण हांगा ह्या भक्ताचो गणपती फक्त 1.5 दिसाचो आसता. आनी पयली दिसा तांचे खंय ते सगळे म्हणजे विविध आमी जे जशे तांकां देवाक पदार्थ करून दाखयता शीत सोडून सगळे पदार्थ ते देवाक दाखयता. दुसरे दिसा सगळे पदार्थ दाखयता. सो 2 दीस 1.5 दिसाचो हो गणपती. ताच्या नंतर 1.5 दीस जातकीर 2 दीस आरती जाता, दनपारच्यो आरती जाता आनी दुसरे दिसान उत्तर पुजा जाता आनी ही उत्तर पुजा जातकच तीच पत्री ते घेवन ते तांच्या देवळाच्या समोर तुळस आसा तातूंत ती विसर्जीत करता. अशी ही आमच्या गांवणवाड्या वयल्या माशेल गांवणवाड्या वयल्या भक्तांची चवथ इन गोवा खातीर प्रेमानंद शिरोडकार.